नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनात तुमका सगळ्यांक माय मोगासी येवकार। हांव सांजवी सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। जमीन हातासपाचे प्रकार घेवचे नात खपोवन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची शिटकावणी। पुलिशेच्या आशीर्वादान चालू आसात बेकायदेशीर कॅसिनो। गोवा फॉर्वर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायाचो आरोप। न्हय येरादारी खात्याच्या कारभाराविशीं मंत्रीज काळखांत। सोलर फेरी बोटीच्या प्रकल्पाविशीं आपल्याकूच ना खबर, मंत्री सुभाष फळदेसायान उक्तायली खंत। दरेका तालुक्यान आसपाक जाय महसूल भवन, सांगता मंत्री बाबूश मोन्सेरात। आयज फाल्यां उटंगराच्या पावसाची शक्यताय, हवामान खात्यान उक्तायला अदमास। आनी चलयांच्या अंडर 17 फिफा वर्ल्ड कपाचो किक ऑफ सुवाळो व्हडा उमेदीन बांबोळेच्या श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जाली कार्यावळ। आता पळोवया खबरो विस्तारान। कस्टोडियन वा हेर सरकारी जमनी बळकावपाचे प्रकार सरकार खपोवन घेवचे नात अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवन गांवच्या फुडारा खातीर सरकारी जमीन राखून दवरात असो उलो मारला। विजयानंद ज्ञान प्रसारक संस्था संचलित मयेच्या महामाया हायस्कुलाच्या स्थलांतरण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले। सोमारा हो सुवाळो जालो। ह्या वेळार आमदार प्रेमेन शेठ, गोवा माध्यमीक आनी उच्च शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये, सरपंच दिलीप शेठ, उपसरपंच सुफला चोपडेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या सुवाळ्यांत इमारत बांदपाक मजत केल्ल्यांचे मानेस्तांचे मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी भोवमान केलो। सरकारी जमीन आणि ते फुकट खातावच ते हांव दुसऱ्याक विकतलो ही परिस्थिती जाल्ली आसा। हांगाच ते पुराय गोंयभर हांव पळयता सरकारी जमीन बारीकशे घर बांदप आनी कोण तरी तो भायसून येयला जाल्यार ताका ते विकप, ही वाईट प्रवृत्ती आसा। गावातली सरकारी जमीन आसा, समुद्राची जमीन आसा जाल्यार ताचो उपयोग त्या गांवकारांक जावपाक जाय, गावातल्या फुडल्या जनरेशनाक जावपाक जाय, गावातल्या विविध प्रकल्पां खातीर जावपाक जाय। मागीर ते हायस्कूल आसतले, हाय सेकंडरी आसतले, जर सरकार एखादी बरी युनिव्हर्सिटी डेव्हलप करपाक शकता आसत जाल्यार त्या युनिव्हर्सिटी खातीर जावपाक जाय। सरकाराक एखादो बरो प्रकल्प जर हाडपाक जाय आसत म्हणजे तो फाल्यां सकाळी कदाचित ग्रामउद्योग तुम्ही महिला भगिनी खातीर आसतलो जाल्यार ताका सहकार्य करपाक जाय। पण वचात थंय विरोध करपाची प्रवृत्ती चल्लेली आसा। आतांच आमच्या आमदारा कडेन हांव उलयतालो की मया गावातल्या कस्टोडियल प्रॉपर्टीची घरां तेंच्यांनी म्हटलें की 2 डॉक्युमेंट नाका, 1 डॉक्युमेंट जाय म्हणून। आमी तेजेरूय एग्री जाले। 1 डॉक्युमेंट इयर मला आता याद ना, आम्ही कायदो हाडला त्याच्या पयलींचे वर्स जाले, बरोबर आसा 2000 काय हांव डिटेलान जाताना तेतून, पण 1 डॉक्युमेंटाचेर आमी एग्री जाल्या। पण विदाउट डॉक्युमेंट जर आता कोणी घर बांदला आसत जाल्यार ते डेमोलिश जातले, परत आमदारा कडेन वचूं नाका। हांव एक स्पश्ट सांगता कित्याक तर आमी पळयला कायदो येयल्या उपरांत खूब जाणांनी कस्टोडियल प्रॉपर्टी एनक्रोच करपाक सुरवात केल्या। त्याच्या कडेन कसलेच डॉक्युमेंट ना, एनक्रोच करून दुसऱ्यांक विकपाची ही प्रवृत्ती पळोवपाक लागलेली आसा। कला अकादमी ड्रग्स भास या विशयावयल्यान सरकाराचेर आरोपांचे फार पेटयल्या उपरांत आता विजय सरदेसायान कसिनोचो प्रश्न मुखार काडून परत एक फावट सरकाराचेर आरोप केल्या। सत्ताधारी पक्षाच्या आशीर्वादान गोंयांत बेकायदेशीर कसिनो सुरू आसा अशें विजयाचे म्हणणे। हे सिद्ध करपी व्हिडिओ लेगीत ताणें आपल्या ट्विटर हँडलाचेर घालून हे गुन्यांवाचे सहप्रयोजन अशें म्हणीत गोंय सरकाराचेर फोग काडला। या विशीं गोंय पुलीस महासंचालकान दखल घेवची आनी बेकायदेशीरपणाचेर कारवाय करची अशी मागणी विजयान केल्या। तशेंच पुलिशेक ही कारवाय आनी बेकायदेशीरपणा थांबोवंक अपेश आयले जाल्यार आमी उच्च अधिकाऱ्यांक मेळटले आनी हाचेर कारवाय करपाक लायतले अशी शिटकावणी लेगीत विजयान ह्या वेळार दिल्या। गोंयांत
कझिनो जेन्ना सरकारान एलाव केले ऑफ शोर आनी ऑन शोर म्हळ्यार 5 स्टार हॉटेलांनी एलाव केले तेन्ना एक व्हडली फी ताका दवरली. 5 स्टार हॉटेलांनी जी स्लॉट मशीन चलतात ताका फी आसता 11 कोटी ते 44 कोटी डिपेंडींग अपॉन द सायज. ऑफ शोर म्हळ्यार बोटीचेर जे कझिनो चलता ताजेर फी आसता वर्साक 25 कोटी मिनिमम ते 44 कोटी मॅक्झिमम. इतली व्हडली फी जेन्ना आमी घेतात ताजे खातीर एक कितें तरी कंडिशनां आसता. एक की 5 स्टार हॉटेल आसूं जाय, दुसरें ती ऑफशोर बोट आसपाक जाय. आज हांवें एक व्हिडिओ ट्वीट केल्लो आहा जंय बेलीज नांवाचो एक इल्लिगल कझिनो पेडण्या फंक्शन जाता, थंय लोक गॅमलिंग करतात, म्हणजे तोंडां दिसता आनी हें चालूच आहा. इतलेंच न्ही, आमकां वी हॅव रिपोर्ट्स दॅट इल्लिगल सच स्लॉट मशीन्स आर मशरूमींग एवरीवेर. Illegal gambling is going on. So this is certainly happening with protection of police. And कोणाक तरी हो हफ्तो वता. आमकां इन्फॉर्मेशन आहा त्या भशेन रुलींग पार्टीच्या हाका प्रोटेक्शन आहा आनी हे गोंयभर चालू आहा. हांव पुलिसे कडेन मागता हे DG आनी IG आनी इन्वेस्टिगेट करचें. आमी आतां व्हिडिओ दाखयलो, हो व्हिडिओ तुमचे कडेन कसो ना, तुमी कितें करता ताजेर? काय वयल्यान दडपण आहा? आमचेर कितें उलयलें अशें तशें उलयलें म्हणून आमी ओगी रावपाचें ना. जंय रेव्हेन्यू लॉस जाता हो पयसो सरकाराचो, हो पयसो गोंयच्या लोकांचो, हो खंयच्या पॉलिटिशियनाच्या बोल्सान वचपाचो पयसो न्ही हो. हो वचून आमी दिवचे ना. आनी जर पुलीस दोळे धांपता जाल्यार आमी ताजे फुडें वयर वतले. वी वील एस्कलेट द इशू एंड वी वील सी टू इट दॅट इल्लिगॅलिटीज दॅट आर हॅपनिंग अंडर पॉलिटिकल पॅट्रोनेज इन गोवा वील बी एक्सपोज्ड एंड स्टॉप्ड. हें करपा खातीर आमी हांगा ऑपोजिशनान उबे राविल्ले आहा. आमी चमच्यागिरी करपा खातीर ऑपोजिशनान रावूंक ना. सोलर फेरी बोटचें 13 तारखेक उक्तावण जातलें. गोंयच्या न्हंय येरादारी खात्यान पयलेच फावट असो उपक्रम राबयला. पूण अजापाची गजाल म्हळ्यार नव्यानूच ह्या खात्याचो ताबो घेतिल्ल्या सुभाष फळदेसायाकूच ह्या विशीं खबर ना. ही फेरी बोट न्हंय येरादारी खात्यानूच सुरू केल्या, पूण मंत्र्यांच्या कोतान ह्या प्रकल्पा विशीं तांकां कांयच खबर ना. सोलर फेरी बोट 13 तारखेर इनॉग्रेट जाता. आय हॅव टू गो थ्रू बिकॉज डिपार्टमेंट म्हगेलें आसा, पूण म्हाका खबर ना की खंयच्यान आयलें तें. आय एम इनवायटेड देर, सो आय वील गो. सम मिनिस्टर इज विजिटींग हियर एंड इमर्जन्सी कॉल मे बी टेकन, सो आय वील फायंड आउट. आय केम टू नो टुडे इटसेल्फ दॅट इट इज बीइंग इनॉग्रेटेड ऑन 30th ऑफ May. आज म्हाका खबर पळोवपाक जाय आमच्या डिपार्टमेंटा पडटा काय ना ते. आमचेच डिपार्टमेंटाचे, बट आय एम इनवायटेड टुडे. म्हाका खबर ना इनॉग्रेट जावपाचें तें खबर ना. सोलराचे सगळें आमी केल्लें आसा आमच्या डिपार्टमेंटा मार्फतच. But today I received a telephonic invitation saying that we are inaugurating it. So Captain of Ports may be thinking that it is his department. So some of the projects of river navigation are transferred to, I do not know, the ferry boats are also transferred. दरेका तालुक्यांत महसूल भवन आसपाक जाय, मंत्री बाबूश मोन्सेरात सांगता. फोंडे मतदारसंघाचो दौरो केल्या उपरांत बाबूश उलयतालो. सोमारा केल्ल्या दौऱ्यांत मंत्री बाबूश मोन्सेरातान महसुला कडेन संबंदीत तशेंच फोंडेच्या कोयर वेवस्थापन प्रकल्पाचोय नियाळ घेतलो. The difficulty is basically as far as the offices are concerned. The offices are very cramped. There is a lack of space. So we are trying to shift some offices. And especially Mamladar, I think they are based on the 3rd floor. So we are trying to get them on the 1st floor for the convenience of the public. So that is the place where the public frequent visit is there. And other thing, Minister had told regarding that mighty girl, which is on the bus stop. Bus stop. Yeah, so that should be brought here on the ground. That should be done within a week's time. See, we are making basically a time bound. It is not that we came here, we just seen and we went. We are here to see that it is implemented. Whatever we are. So the difficulties we see, we are trying to have revenue cover. We are identifying for a place. So full revenue department basically can be put in one place. So people don't have to run from here to. So
So we are just trying to identify a place, maybe two, three. I have told Padram just if there is any place available that the government will basically will purchase or will take it on rent. We are in shortage of joint molecule. We will see that it has already gone to GPSC because we cannot take it in direct. It is basically the recruitment should be done through GPSC. So that will be done. And plus we are looking at some promotional thing where AKs are promoted to Mammal. So just there's a shortage of staff as far as joint Mammal. गोंयांत फुडले 2 दीस पावसाची शक्यताय आसा. 10 आनी 11 ऑक्टोबराक उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्याचेर विजांच्या गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्याचे हवामान विभागाचे शास्त्रज्ञ राहुल मोहन हांणी सांगले. नुस्तेमारांनी हवामान खात्याच्या ह्या सुचोवणे कडेन लक्ष दिवचे अशें आवाहन तांणी केलां. तशेंच 10 ऑक्टोबराक 70 दिवचल आनी पेडणे म्हालांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फिफा अंडर-17 विमेन्स वर्ल्ड कप सर्तीचे उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी आयज जालें. फुटबॉलाचेर किक मारून ह्या सर्तीचे तांणी उक्तावण केलें. ह्या वेळार खेळां मंत्री गोविंद गावडे हाजीर आशिल्ले. ही कार्यावळ ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जाली. देशांतली पयली फुटबॉल सर्त गोंयांत 1923 वर्सा ब्रिटीश VS पोर्चुगीज ह्या टीम मदीं जाल्ली. ताच्या उपरांत गोंयांत फुटबॉल रुजलो. आयच्या खिणाक गांवांनी फुटबॉल खेळपी खेळगडे तयार जाल्यात. गोंया खातीर फुटबॉल नवो न्ही अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलें. 11 ते 30 ऑक्टोबर मेरेन ही सर्त फातोड्ड्यान नेहरू स्टेडियमाचेर जातली. ह्या काळान 16 मॅची जातल्यो. The CM and SM. गोष्ट आजच्या युवा तरणाट्याक सारी गोष्ट सांगता. वेदर आय कॅन डू इट और आय एम गोइंग टू डू इट, ह्यो 2 फ्रेजीस आसात. खंयची फ्रेज चूज करपाची ही तुमचेर आसात. आय थिंक यू आर गोइंग टू गो फॉर द सेकंड फ्रेज. येस, आय एम गोइंग टू डू इट. हे स्वप्न घेऊन मुखार वचपाची गरज आसा. त्या खातीर अडथळे आसतलेत, त्या खातीर कितें तरी ट्रेजेडीज जातल्योच, पूण प्रत्येक अडथळ्याचेर मात करून ज्या देवळाचेर एक खेळगडो मुखार वतलो तेन्नाच ताका यशाची एक गवसणी मेळटली. तो आभाळाक मारतलो. आणि त्याच प्रमाणे एक ल्हानशें उदाहरण, म्हजे कडेन कांय ना अशें म्हणपाक आज गोंयकारांचेर पाळी केन्नाच येवपाना. फुटबॉल नवीन ना, जस्ट कळपा खातीर म्हणून सांगता. देशात सगळ्यात पहिली इंटरनॅशनल मॅच गोंयांत जाल्ली 1923 ब्रिटीश वर्सीस पोर्तुगाल. 1923 गोंय होस्ट करपी फुटबॉल आसा. आणि म्हणून तर गेली कितलीशींच वर्सां फुटबॉल म्हटलो काय गोंयांतलो गांवांतलो तरणाटो, चलो आसूं किंवा चली आसूं, ते फुटबॉल खेळपाक सातत्यात फुडें आसता. आणि म्हणून जेन्ना फिफा अंडर-17 ऑर्गनायज करपाचें जालें तेन्ना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल अनुरागजी ठाकूर हाका सगळ्यात पयली याद आयली ती गोंयाची आयली. आणि निश्चित रित्या गोंयांत ही आमकां होस्ट करपा खातीर मेळ्ळें हें आमचें भाग्य आसा. आणि ताची तयारी बी पुराय फातोड्याच्या नेहरू स्टेडियमाचेर फाल्यांच्यान सुरू जावपी मॅचीस ह्यो पळोवपा खातीर समेस्त गोंयकारांक हांव सगळ्यांक निमंत्रण दिता. सगळ्यांनी फाल्यांच्यान 11 तारखेच्यान 30 तारीख पर्यंत जावपी 16 मॅची पळोवपाक तुमी सगळे जाण हजर आसतले. ताळगांव दुर्गावाडी श्री क्षेत्रफळ दामोदर संस्थे वतीन वर्स पद्दती प्रमाण सरस्वती पूजनाच्या निमतान राजदीप बिल्डर्स पुरस्कृत दिंडी सर्त आयोजित केल्ली. ह्या सर्तेत पयले इनाम विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथक दिवार हांकां फावो जालें.
दुसरे इनाम सातेरी दिंडी पथक विरडी साखळे आणि तिसरे इनाम नवदुर्गा दिंडी पथक बोरये फावो जालें. बेस्ट गायन विठ्ठल रखुमाई दिंडी पथक दिवार हांकां फावो जालें. बेस्ट पकवाज नवदुर्गा दिंडी पथक बोरयेक फावो जालें आणि बेस्ट रिंगण नवदुर्गा दिंडी पथक बोरयेकूच फावो जालें. ह्या सुवाळ्याक राजदीप बिल्डराचे मालक राजेश तारकर आणि मुखेल सोयरे ह्या नात्यान उलोवप केलें. इतलो महत्वाचो आसा की गेल्या वर्साचो तो दीस पावसान आमी सगळे हांगा भिजताले, उदक आशिल्ले, लोकांक खबर आसा न्ही, याद आसा काय ना सगळें? येस. आनी त्या स्पिचीन हांवें सांगिल्लें की जें वायब्रेशन दिवाडेच्या आमच्या ग्रुपान तयार केल्लें तें आजुनूय तशेंच आसा अशें म्हाका दिसता. थंयच आसा आमी, त्याच क्षणाक आसा. फक्त पावस ना ह्या वर्सा, फक्त पावस ना. कदाचित आय हॅव रेड मेनी सक्सेस स्टोरीज. खुबशे जे वयर लोक पावल्या, स्टार जाल्या, हे बिझनेसमॅन जाल्या, आपल्या आपल्या क्षेत्रान वयर सरले, हेंची जर बेस पळयत न्ही माय डियर फ्रेंड्स, हेंची जर बेस पळयत न्ही, भुरग्यापणान कर्मयोगी जावन तेंच्यांनी असल्या प्रोग्रामांक आपलें योगदान दिल्लें आसता, असल्या प्रोग्रामांक तुटून काम केल्लें आसता. आनी जे आज म्हाका हांगा दिश्टी पडटा आनी हांव सांगूंक सोदतां की आजच्या ह्या मुमेंटाचेर की अशे प्रोग्राम करतना गांवकारांनी, गांवच्या भुरग्यांनी, धाकट्या माणकुल्या भुरग्यांनी वांटो घेवपाक जाय. ही एक सुरवात जाता ऑर्गनायझेशनाची, एक सुरवात जाता लोकां मदीं रावन काम करपाची, पण निस्वार्थान आसूंक जाय. लायफ इज जय विठ्ठल, जय विठ्ठल. म्हाका आयज हांगा आफोवन म्हजी 2 उतरां तुमच्या मुखार दवरपाची, 2 उतरां जाली ना ही, म्हाका दिसता तशें हिशोब करी जाल्यार उतरां खूब जाली, हिशोबान वचया नाका. सो खूब बरें दिसता, वायब्रेशन खूब तयार जाता आनी हें वायब्रेशन परत फुडल्या वर्सा जर आमकां मेळपाक जाय हें वायब्रेशन, जाल्यार एक ताळयांचो आमकां दिसता लोकांनी आमकां डेमो दिवचो पडटा. सारको गरवेश पळय कितले जोरान ताळयो, म्हणजे फुडल्या वर्सा करुया काय ना तें ठरया मागीर. जोरान ताळयो, मातसो टायमींग चड वाड. बिहाराचे उपमुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादवान परतून एक फावट भाजपाचेर उतरांचे फार पेटयले. च्या विकून नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जालो, मात ह्याच मोदीच्या फाटल्या 8 वर्साच्या कारकिर्दीत MBA इंजिनियरिंगचे पदवीधाऱ्यांचे च्या विकपाची पाळी आयल्या, अशी खरटिका बिहारचो उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादवान मोदी सरकाराचेर केल्या. काँग्रेसी सयत सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकवटीन रावपाक जाय, मात जे पक्ष एकठांय येवंक ना तांकां देशांतले लोक माफ करचे नात. एकसरांत बळगे आसता देखून आमी एकवटीन रावपाक जाय, अशें मत RJDचो मुखेली लालू प्रसाद यादव हांणी परगटायल्लें. स्थिति में आने की जरूरत नहीं है, बहुत साजिशें चली जाएंगी, बहुत षड्यंत्र होगा, लेकिन हम लोगों को उसका जवाब देना होगा, एक रह करके जवाब देना होगा. और आप लोग तो सब लोग जानते हैं कि बताइए, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 75 साल बाद कोई चाय के दुकान से प्रधानमंत्री बन गया. 75 साल में चाय के दुकान से देश के प्रधानमंत्री बन गए, लेकिन इन मोदी जी के 8 साल में, मोदी जी के इन 8 साल में MBA किया हुआ लड़का, इंजीनियरिंग किया हुआ लड़का चाय की दुकान पे पहुंच गया, पकौड़ा के दुकान पे पहुंच गया. क्या फर्क है? आप
तो आप सब लोगों को हम इतना ही कहना चाहते हैं। वेंचणूक आयोगान शिवसेना हे नाव आणि धनुष्यबाण चिन्ह घोटाळ्या उपरांत उद्धव ठाकरेन केल्ल्या भाशणाचेर उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसान खर टिका केल्या। उद्धव ठाकरेन आयतारा फेसबुक लायव्ह करून शिंदेगड भाजपा आणि वेंचणूक आयोगाचेर टिका केल्ली। हाचेर उलयतना वेंचणूक आयोगान कित्याक हे बाकीच्या सगळ्या संस्थांचेर आक्षेप घेवन तांची विश्वासार्हता उद्धव ठाकरेन मुद्दाम धोक्यान हाडपाक सोदता असो आरोप फडणवीसान केला। मुख्यमंत्रीपद ज्यांना पाहिजे होतं त्यांनी ते घेतलं, त्यांच्याबरोबर ज्यांना सगळं काही देऊन सुद्धा एक मनामध्ये धुसफूस होती, आणखीन काही होतं, नाराज होते, सगळे देत आहे तरी आम्ही नाराज आहोत, तेही गेले। ठीक आहे, आपण काही बोललो नाही याच्यातला भाग नाही, पण आपण सहन केलं। आता मात्र जरा अति व्हायला लागलेलं आहे, कारण शिवसेना प्रमुखांचा मुलगा मुख्यमंत्री नको, मीच व्हायला पाहिजे, हे इथपर्यंत कोणाकोणाचे हट्ट किंवा मनसुबे असू शकतात, पण आता स्वतः शिवसेना प्रमुख व्हायला निघालेत, हे मात्र जरा नाही म्हटलं तरी अति होते। आज जे बोंबलत आहेत की तुम्ही काँग्रेससोबत गेल्यामुळे हिंदुत्व सोडलं, तेव्हा तर काँग्रेस आणि आपला काही संबंध नव्हता, पण काँग्रेसनी कधी शिवसेनेवरती बंदी घालण्याचा विचार नव्हता केला। आज तुम्ही ज्यांच्या सोबत गेलेला आहात, तुमचा हेतू आता स्पष्ट झालेला आहे, तो हेतू शिवसेना संपवण्याचा आहे। मग जे काँग्रेसनी केलं नाही ते तुम्ही करता आहात। गुन्हेगार कोण आहे, पापी कोण आहे, काँग्रेस का तुम्ही? बरं, विशेष म्हणजे ज्या शिवसैनिकांच्या मेहनतीवरती, ज्या शिवसैनिकांनी रक्त आटवलं, घाम गाळला, घरादाराची पर्वा न करता तुम्हाला मोठं केलं, त्या शिवसैनिकांना आज इकडे नाही तर तुझ्या केसेस काढतो, तुला तडीपाऱ्या लावतोय, हे कोणतं हिंदुत्व? एवढी सुद्धा माणुसकी तुमच्यात शिल्लक नाही राहिली। शिवसैनिकांना छळता तुम्ही। अंधेरीची पोटनिवडणूक लागलेली आहे, उद्या परवापर्यंत 4 दिवसामध्ये अर्ज भरण्याचा शेवटचा दिवस आहे। आम्हाला लवकरातलं एक चिन्ह आणि एक नाव द्या, कारण ज्याप्रमाणे तुम्हाला म्हणजे निवडणूक आयोगाला मी धन्यवाद एवढ्यासाठी देतो, त्यांनी आज सकाळीच शिवसेनेने काय दिलेलं आहे ते म्हणजे ही आपली 3 चिन्ह आणि 3 नावं ही जनतेला सांगितलेली आहेत, पण पलीकडच्यांनी काय सांगितलेलं आहे हे सांगितलेलं नाहीये, म्हणजे अजूनही त्यांनी काही सादर केलेलं नाही। त्यांना काय पाहिजे ते करतील, ते करू द्या, पण आम्हाला 3 नावातलं एक नाव आणि 3 चिन्हातलं एक नाव लवकर द्या, की जेणेकरून जनतेच्या दरबारात आम्हाला जायचंय। असं आहे की ECIने जेवढे वेळा मागितला तेवढे वेळा त्यांना वेळ दिला आणि एक महिन्याची ॲडजस्टमेंट मागितली तरी देखील ECIने दिली, पण वेळ काढून कायदा टाळता येत नाही, कायद्याला कधीतरी सामोरं जावं लागतं। आणि आता ECIने इंटरिम आदेश दिलाय, आता ECIने कोणताही अंतिम निर्णय दिलेला नाही। त्यामुळे मला असं वाटतं की जेव्हा एखादी केस वीक असते त्यावेळी इन्स्टिट्यूशन्सवर हल्ला करायचा, अशा प्रकारे शिवसेना असेल, काँग्रेस असेल, ही यांची पद्धत झाली आहे। सर्वोच्च न्यायालयाने त्यांच्या बाजूने निर्णय दिला तर उत्तम, नाही दिला तर सर्वोच्च न्यायालयाच्या विरोधात बोलायचं। ही जी काही पद्धती आहे, इन्स्टिट्यूशन्सला वीक करण्याचं हे काम चाललेलं आहे। कालचा जो निर्णय या ठिकाणी इलेक्शन कमिशनने दिलाय, गेल्या 25 वर्षात कुठल्याही राज्यातला कुठल्याही पक्षामध्ये जेव्हा उभी फूट होते त्यावेळी इलेक्शन कमिशननी घेतलेले निर्णय बघा, सेम निर्णय, कधी वेगळा निर्णय इलेक्शन कमिशननी घेतलेला नाही। त्यामुळे मला असं वाटतं की हे जे काही रडगाणं चाललेलं आहे हे पूर्णपणे राजकीय पॉलिटिकल आहे। प्रवाशाक परवडपी तशेंच तांकां जायत्या वेळार येरादारीची सोय उपलब्ध करून दिवपा खातीर गोंय सरकार मल्टी मॉडल ॲप चालीक लायतले। ह्या ॲपा वरवीं प्रवाशांक बस, टॅक्सी, रिक्षा, मोटरसायकल प्री बूक करून प्रवास करपाक मेळटलो अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिल्या। Where on your app you will book once you get down from the airport, you want to get down or come by bus from Mopa up till Panjim, come. Thereafter you want to take a taxi, you will be there as a multimodal transport. Thereafter somebody wants to go on the auto rickshaw from the bus, or from get LID from the bus, that person will be able to do so. You want to go on, if you are single and you just have one small bag, you want to take a motorcycle pilot, you take and go.
and I will show you that I am doing it even as far as Goa Miles is concerned, so that we have an app-based taxi. You will find transportation going up. Tomorrow, even if others want to come, let there be competition, healthy competition. Whoever wants to come. Even I have told, and I am inviting the taxi people again. You want to develop your own app? My department will help you. Come up with your own app. But gone are the days when you have a monopoly, when you don't allow somebody to park somewhere, somebody to stand with his car somewhere, and you're fighting over it. I want to see how long they can continue fighting. While I take these harsh and strong decisions, I know I'll become a little unpopular. My safety also, we are talking of road safety, but I don't bother about my safety. I even got some calls, why are you taking them harshly? They are a mafia, this, that. I said, I'll face the mafia. I've got the guts to face them. But I will always do what is in the best interest of Goa and Goans. And I want to tell them I will not budge. What is good, I feel in my judgment, and where people are waiting for it to happen, I have to make it happen. गोय सरकारान सरकार तुमच्या दारी या उपक्रमाकाला आमदाराक वेगवेगळ्या तालुक्यात वचून लोकांच्यो समस्या जाणून घेवपाक चालीक लायल्या. भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्राल सोमारा 70 वाठारांत वचून थळाव्या आमदाराकडेन उदरगतीच्या कामा संबंधान विस्तारान नियाळ घेतलो. 70 तालुक्यांतल्या 12 पंचायतीचे सरपंच आनी पंचांनी गांवच्यो समस्या तश्योच कागाळी भौशीक बांदकाम मंत्र्यांकडेन मांडल्यो. योग्य तरेन ही कामां पुराय करतलो अशें उतर भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री निलेश काब्रालान दिलें. वाळपय पालिका सभाघरांत ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या कार्यावळीक पर्येचे आमदार दोतोर दिव्या राणी, वाळपय नगराध्यक्ष शेहजीन शेख, मुख्य सूर्यश्री राणी, केस अधिकारी दशरथ गावस, उपजिल्लो अधिकारी प्रवीण परब आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. सध्या फक्त 140 सक्रिय दुयेंती आसात. बुधवार आनी ब्रेस्तारा ह्या 24 वरांत फक्त 401 जाणांची कोरोना चाचणी केली. हातूंत 7 सक्रिय दुयेंती मेळ्ळ्यात. कोरोनाच्यो चाचण्यो उण्यो जायत आशिल्ल्यान सक्रिय दुयेंतींचो आंकडोय उणो जायत आसा. कोरोना बरो जावपाचो दर आतां 98.41% पावला, जाल्यार मरण आयिल्ल्यांची संख्या 3966 पावल्या. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. तर रोखडोच गौरीश तुमच्या मुखार घेवन येतलो आवाज गोंयचो हें बुलेटीन. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता आनी खंय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.